कितलो संतोष भोगतास म्हाका व्हडवी काय वर्णूंक तुजी ये देवा अर्गा हांव दिता उपकारांक सर तुज्या सर पडटा चरणांक तुज्या बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे. आमेन.
आमच्या सुमिया जेजू क्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोबे आसूं. एका कुटुंबाच्या स्पिरितान सोम्याच्या जेवणांत वांटेली जावंक आमी सोम्याचे वेदी बोवारी सांगता जमल्या. आईची देवस्तुती पुनर्जीवन जेजू आमचे संगी रावून आमचे ते नवो बरवसो दिवंक शकता म्हणलो संदेश दिता. पुनर्जीवन जेजू आज आमकां ताच्या कुडी रक्ताचें जेवण ह्या पवित्र एवकारिस्तान दिता आनी आमकां कृपेन आनी सक्तेन भरता आनी ताका देरान साक्ष दिवंक धाडटा. मोगाच्या न्हू आज आमी 11 जाणां नेणटी भुरगीं सोत्तोसान जेजूक पयले फावटी आमच्या काळजांत सेवंक आतुरयेन ह्या वेदी भोंवती हाजार आसा. जेजू आमचे ते येवंक साबार दिसांची तयाराय आमी केल्या. आज व्हडत्या मोगान ताका सेवचे बाग आमकां फावो जाला देखून आमी देवाक अर्घ दिता. हांवूच तो जिविताचो उंडो, म्हजे सरशी येता तो केदींच बुकेवचो ना, म्हाका सतमानता तो केदींच ताणेवचो ना. आज व्हडा अत्रेगान जेजूक आमी आमच्या काळजांत सेवतना कर जेजू आमकां तुजे बरी सदांच नितळ आनी निर्मळ. आमची काळजां आनी आमचें जिवन जेजू तुका समर्पिताव. आयच्या दिसाचो हो संतोश आनी उमेद आमच्या सगळ्या जिवितांत आदार जावं आनी जेजूच्या मोगाची भुरगीं जावन वाडोवन येवंक आमकां कृपा लाबोवन दी म्हूण ह्या मिसाच्या बलिदाना वेळार मागात. तुमकां सोमेस्तांक आमच्या ह्या संतोशान वांटेली जावंक मोगान आमी स्वागत मागता. बाबा भयणीनो, भुरग्यानो, मिसाचें बलिदान फावो ते परी भेटोवचे पयलें आमची पातकां आमी वळखून घेवया. सनत आमी म्हणया. हांव पातकी सर्ववेदार देवा आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उसारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान उसारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्या. ओ म्हजो अपराध, ओ म्हजो अपराध, ओ म्हजो व्हड अपराध. ह्या पासून बगयो सदां संकार बरी सगळ्या देवतां आनी भक्तां आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हणून प्रार्थना मागता. सर्पद्वेदार देव आमची काकुळट करूं आनी आमची पातकां बगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावो.
Jesu Krista, Jesu Krista, get close to glory, get close to Ishwar, get close to Parameshwar. Amen, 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 Amen. प्रार्थुया. सर्वेस्परा आमच्या बापा, तुझ्या पुता जेजूक तुवें पुनर्जिवंत केलोय आनी मनशा कुळाचो फुडारी आनी सोडवोंगदार जावंक नेमलोय. सर्व रसने बराबर ताका वाखणून ताचे कडचे पातकांचे बोगसाणे आनी दैवीक जिवीत घेवन उपकारी काळजाण मरा पर्यंत ताचो पाटलाव करूंक आनी ताच्या मोगान आमच्या भावा भयणीचे साखरेक लागूंक आमकां कृपा दी. आमच्या सुमिया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सोबे पवित्र आत्मेच्या एकपणान जियेत आनी राजवट चलयता सासनाच्या सासना. दमदूतांच्या कृत्या पुस्तकांतले वाचा. त्यावेळी श्रेष्ठ याजकान दमदूतांचो असो विचार केलो, त्या मनशांच्या नांवान तुमी शिकयनाये म्हणून आमी तुमकां कडक तकीद दिली. पूण तुमी तुमची शिकवण आख्ख्या जेरुसलेमान पायस केल्या आनी त्या मनशांच्या रक्ताक आमकां जबाबदार करूंक तुमी सोदतात. तवळ पेद्रून आनी दमदूतांनी जबाब दिली, आमी देवाकाल जायचे, मनशांक न्हय. तुमी कुडसारूंक कळोवन जिवीशी मारिल्ल्या जेजूक आमच्या पुर्वजाच्या देवान जिवांत उठयला. ताचे वरवीं इस्रायेल पडसाण जिनी बदलूंक आनी तांच्या पातकांचे बोगसाणे चडोवंक देवान आपल्या पदवेन ताका मुखेल आनी चडवंदार म्हूण उंच उबारला. ह्या सर घडयल्ल्या संगतींक आमी आनी पवित्र आत्मो साक्ष आपणा काल जातल्या समेस्तांक देवान पवित्र आत्मो दिला. तरी पूण तांणी दमदूतांक भितर आपोवन तांकां जरबन मारयलें आनी जेजूचे नांवे तांणी केदींच उलयनाये म्हणून तकीद दिवन तांकां वसोंक सोडलें. पूण जेजूच्या नांवा खातीर अवमर्याद भोगचें भाग आपणाक मेळ्ळें म्हूण लेखून दमदूत संतोशान बरोवन निती सभेतान फाटीं परतले. देवाचे उतर हे. Ami tuka vakantau servespora, Hidya tuve amka ivale. हांव तुका वाकणटा सर्वेस्परा, कित्याक तुवें म्हाका निवारलो. म्हज्या दुस्मानाक म्हजेशी उल्हासूंक सोडलें ना. सर्वेस्परा तुवें म्हजो मोग पाताळांतलो वाटयलो. फोंडाक बसूंक सोडिनासतना नव्यान म्हाका जीव दिलो. Ami tuka vakantau servespora, Hidya tuve amka ivale. सर्वेस्पराचे भक्तांनो, ताची कीर्त गाया. ताच्या पवित्र नांवाक अर्घां दिवन हरसिया. ता सराक कडेन भिवता, पूण ताची दया जीवभर बाळटा. सगळी रात जरी दुखांनी काडूंक पडली तरी
फांत्यार कळसांत उल्हास उदेवनेता. आमी तुका वखणटाव सर्वे स्पोरा, कित्याक तुवें आमकां निवारले. आमी तुका वखणटाव सर्वे स्पोरा, कित्याक तुवें आमकां निवारले. वसप हांव जुवांव आनी की पळोवन आसतना म्हाका आयकल्लो लेख मीत ना तितल्या देवदूतांचो ताळो शिंहासनाचे त्या 4 जिव्यांचे आनी मालगाड्यांचे भोंवतणी रावून व्हडल्या तालान ते म्हणटाले, जिवीशी मारलेले ते शेळेक फावो सर पदवी, तशेंच ग्रेस्त काय जनवाय बोड मान महिमा आनी स्तुती आनी सर्गी संवसारी आनी पाताळी आनी दर्यांत आसलेली म्हणजे सगळी सृश्टीची रचना अशें म्हणटाली तें हांवें आयकलें. शिंहासनार बसलेल्याक आनी शेळेक जावं ओगलाक मान महिमा आनी पदवी ससनाच्या ससनाक. ते दुवान त्यो 4 जिव्यो आमेन म्हणून जाप दिताल्यो आनी मालगडे सर पडून नमस्कार करताले. देवाचें उतर हें. देवाचें मोडकार. Alleluia. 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 Austo ciwo mundo sergita Deulolo. Sopon mundo ada dosas naci tolo. Alleluia. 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 सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं. सुवाव प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. महिमा तुका येसुया. उपरांत तिबेरिया सरोवराचे वेळेर जेजू परत्यान एक पावटी आपल्या शिसांक दिश्टीक पडलो. तें अशें घडलें. सिमोन पेद्रू, जवळो म्हणटा तो तोमास, गलिलेयाच्या काना शहराचो नाथनायल, जेबेदेवाचे पूत आनी जेजूच्या शिसां भितरले हेर 2 सांगत आसले. सिमोन पेद्रून तांकां म्हळें, हांव मासली पागूंक वेतां. तांणी ताका म्हळें, आमी तुजे सांगाता येता. अशें बायसरन ते दोनीर चडले. पूण ते राती तांकां कांयच मेळ्ळें ना. दीस उजवाडोन येताना जेजू तडीर उबो आसलो. शिसांक मात तो जेजू म्हूण कळ्ळें ना. इश्टाणो, कांय तरी मासली पडल्या गी म्हूण ताचे लागीं तो विचारी लागलो. कांयच ना म्हणून तांणी जाप दिली. तुमचें झाड दोनीचे उजवे बगलेक उडोवन पळया, तुमकां मेळटली म्हूण ताणें म्हणटस तांणी जाळ उडयलें. थोड मासली इतली पडली तांच्यान जाळ ओडूंक जालें ना. तितल्यार जेजूच्या मोगाच्या शिसान पेद्रू लागीं म्हळें, सोमीन सुतो. तो सोमी म्हूण सिमोन पेद्रून आयकतच मासली पकतना काण दवरलेले वयले वस्तूर पेंगटाक रेवडावन ताणें सरोवराक उडी मारली. पूण हेर शिस मासली आनी भरलेलें जाळ उडीत दोनीचेर पाठी आयले. तडीत हांव तें चड पयस नातलें, चड उणें 200 हाती बोर जायत. तडीर देंवतस
थंय ताणें इंगल्याचो उजो आनी त्या उज्यार मासली देखली आनी थंय उंडोय आसलो. जेजून तांकां सांगलें, तुमी आत्तां धरलेल्यांतली थोडी मासली हांगा हाडा. देखून सिमो पेद्रू दोनीर सोडून जाळ तडीक वण्णान आयलो. जाळांत व्हडल्यो व्हडल्यो मासल्यो आसल्यो, मेजून 153. इतली मासली आजुनी जाळ पिंजूंक नातलें. जेजून तांकां सांगलें, येया आनी जेवा. तूं कोण म्हणून ताका विचारूंक शिसा मदल्या एकल्याकय दैर पावलें ना. तो सोमिन्स म्हूण तें जाणा जाल्लें. तितल्यार जेजू फुडें सरलो आनी उंडो हातीन घेवन ताणें तांकां दिलो. तेच परी मासली तांकां दिली. मेल्ल्यांतलो पुनर्जिवन जाल्या उपरांत जेजू आपल्या शिसांक दिश्टीक पडलोलो हें 3रे फावटी. जेवण जातस जेजू सिमो पेद्रू लागीं विचारी लागलो, सिमांव, जुआंवच्या पुता, हांचे प्रासड तूं म्हजो मोग करताय गी? ताणें जाप दिली, वय सोमिया, हांव तुजो मोग करता म्हूण तूं जाणाय. जेजून ताका सांगलें, म्हज्या शेळयांक सरय. परत्यान 2रे फावटी तो विचारी, सिमांव, जुआंवच्या पुता, तूं म्हजो मोग करताय गी? पेद्रून जाप दिली, वय सोमिया, हांव तुजो मोग करता म्हूण तूं जाणाय. जेजून ताका सांगलें, म्हज्या शेळयांक सरय. जेजून ताचे लागीं 3रे फावटी विचारलें, सिमांव, जुआंवच्या पुता, तूं म्हजो मोग करताय गी? जेजून तूं म्हजो मोग करताय गी म्हणून 3रे फावटी विचारलेलें आयकून पेद्रूक मनांत दुखलें. पेद्रून ताका म्हळें, सोमिया, तूं सगळें जाणाय, हांव तुजो मोग करता म्हूण तूं जाणाय. जेजून ताका म्हळें, सरय म्हज्या बकऱ्यांक. सतस हांव तुका सांगतां, तूं तरणाटो आसतना तुंस स्वता तुज्या पेंगटाक आड बांदून तुका जाय थंय वेतलोय. पूण तूं म्हातारो जातना तुजे हात विस्तान धरतलोय, तवळ दुसरोच तुज्या पेंगटाक बांदून तुका नाका थंय व्हरतलो. खंयच्या तराच्या मरणान पेद्रू देवाक महिमा हाडटलो हें दाखोवन जेजून अशें म्हळें. उपरांत ताणें ताका म्हळें, म्हजो पाटलाव कर. देवाचे उतर ये. क्रिस्त थंय मोगाच्या भावांनो, भयणीनो आनी भुरग्यांनो, पास्का काळाचो 3रो आयतार ही देवस्तुती व्हडा दाबाजान आमी संभ्रमतना आमच्या फिरगजेंतल्या 12 जाणां भुरग्यां पैकी 11 जाणां भुरगीं आयच्या दिसा जेजूक भोव पवित्र येवकरिस्ताच्या सक्रामेंता मुखांतर आपणाच्या जिवितांत स्विकार करूंक फुडें सरल्यांत. आज दिसा की हो संतोशाचो दीस. आज आमी सक्कड संतोश पावया आनी सगळ्यात आमच्याय पयल्या कामगाराचो उडास आमी करन हो संभ्रम आनीकी आमी वाडोवया सोडोवया. मोगाच्यानो, येवकरिस्त म्हणटा आसतना 3 संगती आज आमी व्हडांनी, युवाजरांनी आनी ह्या नेणतुल्या धाकटुल्या भुरग्यांनी आज पयले फावटी जेजूक स्विकार करूंक वेताना समजा जे जाल्ल्यो 3 संगती आज हांव उडासा काडटां. पयलें, येवकरिस्त आमी सगळ्यांनी फातये जे जाल्लो संस्कार वा सक्रामेंत. येवकरिस्त आमी सगळ्यांनी फातये जे जाल्लो, वी मस्ट बिलीव. कितें फातयेवचें? थोड्या वर्सां आदीं जाल्लें ल्हानशें गणीत हांव तुमच्या मुखार दवरतां. अलेक्झांड्रिना मारिया दा कॉस्ता, 14 वर्सां प्रायेचें भुरगें. कुमगार मेळोन खाली 3 वर्सां जाल्लीं ताका. तें आनी ताची 2 भयणी घरा आसतना तेगांच चेडवां भुरगीं कोण गी ते 1 जाण तरणाटे तांचेर बलात्कार करूंक म्हणून आयिल्ले. आनी ह्या वेळार उपाय नासतना अलेक्झांड्रिना घराच्या माळयेच्या पाक्या थावन वा लागतुल्या जणाल्या थावन सकला उडलें. आनी सकला उडताना अलेक्झांड्रिनाच्या पाटीचो कोणो, स्पायनल कॉर्ड म्हणटा आमी, तो कितें जालो मोडलो
आनी हाका लागून ताणें सुमार 33 वर्सां मांद्रेरीत रावचें पडलें. ताका सोलोवंक जालें ना. ह्या 33 वर्सां पैकी 13 वर्सां 13 इयर्स अलेक्झांड्रिना जेवंक ना, खाण वा कितेंच उदकय पियोंक ना. तर जेवी नासतना उदक पिये नासतना अलेक्झांड्रिना कशें वाचोवंक शकलें? फकत येवकारिस्तांतल्या जेजूक स्विकार कर. ताणें पाद्र्यापा मुखांत्र येवकारिस्त सेवलो आनी त्या बळान 13 इयर्स 13 वर्सां तें जियेलें. आनी तें कितें म्हणालें? आय लिव ऑन द युकरिस्ट. युकरिस्ट इज माय जॉय. युकरिस्ट इज माय होप. युकरिस्ट इज माय स्ट्रेंथ. हांव येवकारिस्ता वरवीं जियेतां. येवकारिस्त जावन आसा म्हजें बळ. येवकारिस्त जावन आसा म्हजो बरवसो. येवकारिस्त जावन आसा म्हजो संतोश. आनी भुरग्यानो, ते मांद्रेर त्या कश्टान निधोणान ताका सोलोवंक जायनातलें. ह्या वेळार मस्त जाणां भुरगीं युवा जाणां ताका मेळोवंक येतालीं. त्या वेळार ताणें इतलेंच म्हणलें भुरग्यांक आनी व्हडांक, येवकारिस्ताक अकमान करिनाकात, येवकारिस्तांतल्या जेजूचो मोग करा. येवकारिस्तांतल्या जेजूक अकमान करिनाकात, येवकारिस्तांतल्या जेजूचो मोग करा. मोगाच्या भुरग्यानो, भावा भयणीनो, येवकारिस्तेक मिस्तेर आमी पातयेवचो. कित्याक वो उंडो आनी वो वायन केवल उंडो आनी वायन जावन उरना. बदलाक मिसाच्या बलिदानांत जेजूचें मांस आनी रगत जाता. देखून देवाचें उतर कितें म्हणटा? सोमयाची उतरां निमाण्या ब्रेस्तारा घेयात आनी खायात. कितें म्हणा सोमयान? भुरग्यानो, घेया आनी खाया, ही म्हजी कूड. आयुर्वेद म्हणालो करेक्ट. घेयात आनी खायात, ही म्हजी कूड. सोमयान म्हणूंक ना, घेया आनी खाया, ही म्हज्या कुडी परी. दीस इज लायक माय बॉडी ऑर दीस इज लायक माय ब्लड. घेयात आनी पियेयात, हें म्हजें रगत म्हणे, हें म्हज्या रगता बरी म्हणूंक ना. सो सोमयान म्हणलें इतलेंच, हें म्हजें रगत, ही म्हजी कूड. देखून येवकारिस्तांतलो जेजू निजाकी थंय जिवंत जेजू आजार आसा. देखून सोमयान म्हणलें, हांव जावन आसा जिविताचो उंडो. आय एम द लिवींग ब्रेड. जिविताचो उंडो, जिवो उंडो. आनी जो कोण वो खाता तो सासनाक जियेता म्हणा सोमयान. देखून वो संस्कार हेर संस्कारा बरी न्हय. ह्या संस्कारांत वा ह्या सक्रामेंतांत जेजूच खुद्द आमच्या जिवितांत जिवंत देव प्रवेश जाता. हे मनशा सैमांत मोगाच्या भाव भयण थोडे बडी आमकां कश्ट लागतात. देवान कशें म्हज्या जिवितांत येवचें? आमचो देव तितलो आमचो मोग करता. आमच्या देवाक आमी तितली मोगाची. आनी आज भुरग्यानो, तुमच्या जिवितांत येताना तो जेजू तुमी पळय आज बरें करून न्हेसोवन आनी हाच्या फाटल्यान 1 म्हयनो हांव चिंता तुमच्या आवय बापायनी तांचें काम बगले दवन तुमकां हांगा ती भायर बसोवन तांचो वेळ पाशार केला. सुमार 1 म्हयनो. बेश्टें न्हय. कित्याक तुमकां सोमयाची जावंक, सोमयाचो मोग तुमी करूंक येदो म्हणसर तुमी मिसा येनातल्यार चलतालें कोण ना. आनी जायना. आनी तुमीच खुद्द मिसा घेवंक आसा. आनी ह्या मिसाच्या बलिदानांत येवकारिस्तांतल्या जेजूक तुमी सेवंक आसा. कित्याक तो नीज देव तुमच्या जिवितांत येता. हें पयलें तुमी उडासान दवरिचें. दुसरें, येवकारिस्तेक मिस्तेर भाव भयणो आमी संभ्रमचो. आमी हर एका आयतारा वा हेर संदर्भांनी आमी येवकारिस्त संभ्रम करता. कित्याक संभ्रम करता? कित्याक देवूच आमच्या मदें येता, आमच्या काळजांत येता. आनी देव राय सोडवंदार आमच्या काळजांत येवचो म्हणटा आसतना थंय संभ्रम आसाचेच. देखून येवकारिस्ताचो संभ्रम मोगाच्या भाव भयण आमी करूंक येताना म्हजी आनी तुजी तयाराय कसली? आज पळया तुमी भुरग्यांक बरें बरें न्हेसान न्हेसोवन पुरो हाडलां. फाल्यां हांव फिरगजेंत विगार जावन आसतना कुमगार जाल्ले इल्ल्या दिसांनी एक भुरगें एक कालेंग एक स्लीवलेस वस्तूर घालून आयलें. हांवें ताका आपोवन विचारलें, हाड रे बा, हें वस्तूर कोणें हाडिल्लें? हांवें मम्मी कडेन सांगलें, मम्मी म्हाका हें नाका,
हांव हें घालना म्हणजे मम्मीन तोत्ताय केल्लें फादर देखून हांवें घालना आसतना हेजेत पडलें हांव घालना आयलें म्हणलें देखून वडिलांनो कितली तयाराय तुमी आज केल्या पळया ती फाल्यांतान कित्या विसरची देवाक भेटोवंक येता आसतना म्हजी तयाराय म्हजें नेसान कशें आसा जें म्हणलें इल्लें आमी चिंतया वो हेर संभ्रमा बरी न्हय देखून येवकरिस्ताच्या बलिदानाक येताना संभ्रम करतना त्या संभ्रमाक फावो ती तयाराय त्या संभ्रमाक फावो तें नेसान म्हजें आनी तुमचें जावंक जाय पळया इंटरव्यूक येताना आमची तरणाटी कोणी स्लीवलेस घालून वचना जिन्स पॅन्ट घालून वचना गेल्यार काम मेळना करेक्ट फॉर्मल ड्रेस घालून येतात कित्याक ती तयाराय जायचें म्हूण कोत्ता आमकां पूण तेच कितें आमच्या मतीक येवकरिस्ताच्या बलिदानाक येताना जायना देखून भुरग्यांनो तुमी हे मतींत उडासान दवरिचे बरी तयाराय वेळार मिसाक येवचें आनी ताचे बराबर बरें नेसान येवकरिस्ताच्या संभ्रमाक फावो तसलें न्हेसोवन येवचें हें आमच्या मतींत आमी उरूंक जाय तिसरें मोगाच्या भाव भयणो येवकरिस्तेक मिस्तेर जियोवचो फातयेल्यार पावना संभ्रम केल्यार पावना आमी येवकरिस्त जियेचे येवकरिस्त जियोवचो म्हळ्यार कितें थॉमस अक्वायनस बरो शिकपी बुदवंत मनीस भगेवंत सांत तो युनिवर्सिटींत आसतना कोणेंय एकल्यान सवाल केल्लें खंय येवकरिस्तान जेजू निजाकी हजर आसा इज जीजस ट्रुली प्रेजेंट इन द युकरिस्ट देखून हाच्या विशयांत हांवें इल्लें बरयचें लोकांक इल्ली भावार्थाची समजणी दिचे म्हणून ताणें जायते येवकरिस्ता विशयांत बरयलें अशें एक दीस तो इगर्जेक येताना ताच्या छापलाक येताना खुर्सात हांव ताका ताळो आयकता थॉमस तुवें म्हजे विशयांत बरेंच बरयलां जायतें बरयलां हांव तुका एक गिफ्ट दिवंक वेता आय एम गोइंग टू गिव यू अ गिफ्ट कसलें गिफ्ट तुका जाय आतां जेजून तुमकां भुरग्यांनो हांवें गिफ्ट दिता म्हळ्यार कल विचारूंक येतात तुमी थॉमस अक्वायना चिंतूंक लागलो आनी म्हणालो सोमिया तूं एकलोच आसल्यार पुरो हेर कितेंच म्हाका नाका सोमिया तूं एकलोच म्हाका आसल्यार पुरो हेर कितेंच म्हाका नाका आज आमी भावार्थी मनशां मोगाच्या भाव भयणो येवकरिस्त जियोवचो म्हळ्यार सोमिया तूं एकलोच आसल्यार पुरो हेर कितेंच म्हाका नाका आनी जियोवचो म्हळ्यार कितें आज भुरग्यांनो तुमकां 3 संगती हांव दितां पयिल्लें हाच्या पयल्या वाचपान सांगलें सांव पेद्रोन घट्ट ताळ्यान आमी कोणाक खाल जायचें म्हळें पेद्रोनू व्हेरी गुड आमी देवाक खाल जायचे मनशांक न्हय देखून म्हजी जिणी ह्या संवसारांत आमची सगळ्यांची कोणाक मांडवल्ली जावन कोणाक खाल जावचें जिवीत आमचें जायचें पयिल्लें देवाक येवकरिस्त जियोवचें म्हळ्यार तें म्हजें जिवीत देवाक मांडवल्लें जावन देवाक खाल जावन हांव जियेतां गे देखून भुरग्यांनो देवाक खाल जावन जियोवचें देवाक मांडवल्लें म्हळ्यार कितें पयिल्लें तुमी उडासतो वरा अरयेका आयतारा सुकान आसतना मिसाक येवचें हें पयिल्लें हरयेका आयतारा सुकान आसतना मिसाक येवचें नंबर 2 घरांत आल्तारी मुखार तेर्स मागणें करचें तेंय सुकोवचें न्हय आसतना वडानो भाव भयणीनो ह्या भुरग्यांकच तेर्स करूंक दिया बायबल तांकांच कोंकणी भाशेन वाचूंक शिकया आज इंग्लीश आसा वय पूण कोंकणी मायाक जावं नजो हाचे बराबर कोंकणींत आनी सुडाळ वाचूंक शिकाचे आनी येवकरिस्ताच्या बलिदाना संभ्रमांत तांणी वांटेली जावंक आसा देखून आसतना तुमी हें उडासान दवरचें तांकां वाचूंक तुमी प्रेरण दिवंक आसा आनी तेन्ना हीं भुरगीं आयताराचे मीस दोतोण आनी सांगातस भुरग्यांनो घरांत तुमी मागणें करतना निजाकी तुमी देवाक मांडवली जावन जियोवंक शकतात कित्याक तो देव तुमकां ताच्या बेसावांनी भरता दुसरें तुमी भुरग्यांनो तुमच्या आवय बापाय खाल जायचे हें दुसरें कंडिशन तुमच्या आवय बापाय खाल जावचें म्हळ्यार कितें पयिल्लें तुमच्या आवय बापायचें बेसांव तें इस्कालाक येताना जावं सांजेर मागण्या वेळार जावं आवय बापायचें वडिलांचें बेसांव जावं प्रपाद्र्या सिस्टरां आसात वडिलां तुमकां मेळटात तें बेसांव तुमी घेवंक आसा तुमी निजाकी वडिलां मुखार खाल जातात म्हणलें हें दाखोवन दिता आनी दुसरें तुमची आवय बापाय तुमकां कितें सांगतात तें तुमच्या जिवितांत तुमी पाळोवंक आसा म्हजेवर बी जायना हांव करिना म्हणोंक ना बदलाक कितें आवय बापाय तुमच्या बऱ्या खातीर सांगतात तें तुमी करचें तुमच्या जिवितांत
आनी निजाकी देवाक मानवली जावन आवय बापाय काल जावन वडिलांक काल जावन तुमी चलताना तिसरेंय तुमी करूंक आसा. तुमचे आवय बापूय जायते कश्ट वावून काडटात, जायती ती घाम पिळण काम करतात तुमचे खातीर, तुमचो फुडार बरें जावचे खातीर. देखून तांणी आशेवचें कितें, तुमी बरें करणं शिकाचे, बऱ्या गुणांनी वाडाचे. हेर कांयच तुमच्या हातांनी आशें ना. बरें करणं शिकाचे, बऱ्या गुणांनी तुमी वाडाचे. देखून भुरग्यानो बरें करणं शिका आनी बऱ्या गुणांनी तुमी बरा. आनी जेन्ना तुमी असलें जिवीत जियेतात, देवाक मानवल्लें, आवय बापायक वडिलांक काल जाल्लें, बऱ्या काले म्हणटा शिकोवण, बऱ्या गुणांनी वाडिल्लें भुरगीं तुमी जाताना तुमी निजाकी येवकरिस्त जियेतात आनी सोमियेंच आशेता. देखून आयच्या सुवार्तेंत आमी पळयलें एक बोवा पुरबायचे सवाल, पेद्रू तूं म्हजो काले म्हूण विचारलें. जेजून पेद्रू कितें म्हूण विचारलें सवाल बा, कोण सांगता म्हाका? आं, तूं म्हजो मोग करताय की? डू यू लव मी? कितले पटी विचारलें? कितले पटी विचारलें? काले एक पटी विचारल्या पावणें. हाच्या पयलें सोमियान 2 सवालां विचारल्यात. कोणी म्हणी उडा आसा घेता गे वड्यांक म्हणी. 2 सवालां सोमियान विचारल्यात. पयलें सवाल, हांव कोण म्हूण तुमी म्हणटात. आज भुरग्यानो तुमकां एक सवाल विचारल्या, जेजू तुका कोण? ह्या सवालाक तुमी जाप सोदिचे. 1 म्हयनो तुमी दोतोन शिकल्यात, 1 म्हयनो दोतोणी तुमकां शिकयल्या. देखून जेजू तुका कोण? तुजो देव गी, तुजो सोडवणदार गी, तुजो इश्ट गी, हें तुमी पयलें वळखून घेवंक जाय. दुसरें सवाल जेजून विचारलें, कळ्ळें तें? तुमी म्हाका सोण्ण वेतात गी, तुमी म्हाका सोण्ण वेतात गी. आनी तिसरें सवाल आज जेजू विचारता, तूं म्हजो मोग करताय गी. आज ही तिनी सवालां आमकांय स्वामी विचारता, हांव तुमकां कोण? दुसरें, तुमी म्हाका सोण्ण वेतात गी, सोण्ण गेले हांव गी आमी. आनी तिसरें, तूं म्हजो मोग करताय गी. कित्याक सोमयान तिसरे फावटी विचारलें? ग्रीक भाशेन बायबलांत लव मोग म्हळ्यार 4 शब्दात. पयलें आसा हिरोस, रोमॅन्टीक लव, काजारी मोगार पडटाना पळय, खंयच्या मोगांत आसा तें सक्कडे मोग करनात न्ही, मोगार पडिल्ली मात, तें हिरोस, तेंय आसा बायबलांत. दुसरें आसा स्तोर्गे. स्तोर्गे म्हळ्यार आवय बापाय भुरग्यां मदलो मोग. आमी सक्कडी ह्या मोगांत वाडल्या. आवय बापूय आनी भुरग्यां मदलो मोग, वा भावा भयणी मदलो मोग, कुटुंबादाराचो मोग, तेंय सोमयान विचारलें न्ही आज. तो शब्द न्ही थंय. तिसरो शब्द फिलिया. फिलिया म्हळ्यार फ्रेंडशीप, फ्रेंड कशें मोग करतात तो मोग. आनी चवथें आसा आगापे, अनकंडिशनल, शर्त विनातलो मोग. कसलेंच शर्ताना. सोमयान पेद्रूक विचारलें, पेद्रू तूं म्हजो आगापे मोग करताय गी म्हणून. पेद्रून जाप दिल्ली, वय सोमया हांव तुजो फिलिया मोग करता, वा फ्रेंडशिपा भशेन मोग करता. तें सोमयाक नाकाल्लें. फ्रेंड थोडे पटी सोण्ण वेतात आमकां कोत्ता. परत्यान जेजू विचारता, परत्यान पेद्रूची जाप फिलियात. तिसरे फावटी जेजू विचारता, कित्याक? सोमयाक जाय आगापे मोग, अनकंडिशनल, शर्ताणान कितेंच ना. तोमासान म्हणलें, कितें म्हणलें? सोमया तूं एकलोच जाल्यार पुरो, हेर कितेंच म्हाका नाका. भाऊ भयण आमच्या जिवितांत कश्ट येतले, पिडा शिडा आसा, सोलवणी आसा. आज आमी पळयलें हांगासर शिसी मास्कली पागोवंक गेल्ले एक्सपर्ट, ते तांच्या एक्सपर्ट जिणयेंत ते सोलवले. आमी थोडे पटी सोलवता. जिणयेंत सोलवणी आमकांय मेळटा, पूण ह्या सोलवणी आमकां जाताना देव थंयच आसा आमच्या बगलेक. देव थंयच आसा. पूण जेन्ना तांकां तो सोमी म्हूण कळ्ळें, ताका वळखून घेतलें, ताका तांणी आपयलो, तेन्ना तांच्या जिवितांत बदलावण जाली. थंयसर जायतें बरेंपण तांकां मेळ्ळें. मास्कली इतली पडली की तांच्यान जाळ ओडूंक जालें ना म्हणटा पवित्र पुस्तक. म्हणजे आमी आमचें जिवीत सोमयाक समर्पिताना आमच्या जिवितांत बेसांवां दराळमापण आमकां मेळटात. पूण सोमयान आमच्या तोंडाचें जितलेंच तूं म्हजो मोग करताय गी. आमची हर एकल्याची जाप जावंक जाय, सोमया तूं एकलो आसल्यार मात्र पुरो, हेर कितेंच म्हाका नाका. म्हणजे
जर देवूस म्हजें सर्वस्व जेजूस म्हजें सर्वस्व म्हण मोगाच्या भाव भयण आमी जियेता जाल्यार हेर सगळी संगती आमकां लाभतल्यो, हेर सगळी संगती आमकां मेळटल्यो. देवूस ते आमकां हर एकल्याक फावो करता. देखून ह्या विश्वासान ह्या भावार्थान आमी दिसपडते वाडाचे. आज ही आमची भुरगीं पयलो कुमगार सेवता आसतना आमी संतोश पावया. आज तस्सो जिवंत जेजू म्हज्या आनी तुमच्या हर एकल्याच्या काळजांत येता. आमी ना पावो देवान आमच्या काळजांत येवचें, जिवंत देवान आमच्या काळजांत येवचें. इतलें वर्तें भाग मोगाच्या भाव भयणो आमकां सगळ्यांक लाभला. देखून देवाक आमी आयच्या दिसा अर्गां दिवया आनी त्या जेजूक सेवल्ली आमी तो येवकारिस्तांतल्या जेजूक आमी फात येवया. तो येवकारिस्त हर एका आयतारा व्हडा भक्तीपणान भावार्थान बरी तयारी करून आमी संभ्रम करया. आनी असो येवकारिस्त आमच्या कुटुंबांत समाजेंत फिरगजेंत आमी हर एकली मोगान एकामेका बगसून एकामेका सेवा करून आमी जियेतना तो येवकारिस्तांतल्या जेजूक आमी जियोवन आमी कितें जाता आमी हर एकली येवकारिस्तीक जाता. तोच सोमी आमकां सोमेस्तांक आनी प्रत्येक करून ह्या भुरग्यांक बेसांव दिवं दी, आशिर्वाद दिवं दी म्हूण आमी सर्वां मागया. आमेन. आमी पास्का काळार आसां. उबी रावून आपोस्तलांचे सतमंत आमी म्हणया. सतमंतान देवाक, सरपदवेदारा बापाक, सर्गा आनी पृथ्वीच्या रचणारा जो क्रिस्तांक ताचे एकल्या सुपुता आमच्या सुमिया जो पवित्र आत्म्यार वेगरबे समोर अंकवार मरयेतान जल्मलो. पोंस बले ताका गणेक सोंसले, ताका कुर्सार जोडलो. तो मेलो आनी ताका नेके पिलो. तो मेल्ल्या मदें देवलो. तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो जिवान जालो. सर्गार सोडलो. सरपदवेदार देवा बापाच्या उजव्याक बसलो. थंय तान जिवेनी मेल्ल्यांची मनसुबी करूंक येतलो. सतमंतां पवित्र आत्म्या पवित्र सभेक भक्तांचो एकतार पातकांचें भोगसणें कुडीचें जिवानपण सासणाचें जिवेक. आमेन. देव आमचो हर एकल्याचो मोग करता आनी त्याच मोगान तो आमच्या हर एकल्याच्या काळजांत येता. व्हडा भक्तीपणान भावार्थान विश्वासान पवित्र सभेची आनी आमची हर एकल्याची मागणी देवा समोर आमी भेटोवन दिवया आनी ताचो आशिर्वाद आमी मागया. दयाळा बापा, तुझ्या भुरग्यांची मागणी आयक. दयाळा बापा, तुझ्या भुरग्यांची मागणी आयक. सर्गींच्या बापा, पवित्र सभा सोलोनवरच्या पवित्र सभेच्या सरमुखेल्यांक तुझ्या मोगांत राख. तुझ्या पुता क्रिस्ताच्या मोगाक सक जाव तो मोग हेरांक दिवन तांकांय तुझ्या मोगांतय वडोवंक तुजी कृपा दी म्हूण मागताव. बापा, तुझ्या भुरग्यांची मागणी आयक. आमच्या कारभाऱ्यांनी तांच्या तब्येन दिल्या लोकांची निस्वार्थपणी सेवा करूंक तांची मोत उजवाडाय. आमकां बरो सरकार आनी न्यायनितीची फुडारी उपजोय म्हूण मागताव. दयाळा बापा, तुझ्या भुरग्यांची मागणी आयक. मिसाच्या बलिदानांत वांटो घेवन कुमगारांत जेजूक आमच्या काळजांत घेताना आमी सर्व भुरग्यांनी येवकारिस्ताचो महत्व समजून जेजूक मोगाची भुरगीं जावन वाडोवंक आनी शेगुणांनी भरलेले जिवीत जियोंक आदार दी म्हूण मागता. दयाळा बापा, तुझ्या भुरग्यांची मागणी आयक. मागताव आमी आज पयस संस्कार घेवन आत्मीक तयारी करून कुमोग केल्ल्या आमच्या विकार बापांचेर, धर्मीक भयणीचेर आनी आईच्या मिसाचे बलिदान भेटयल्ल्या सर्व येजाकाचेर तुजी विश्नार आशिर्वाद घाल. आमची आत्मीक सेवा करूंक धाडलाय आसता तांकां बरे भलायकेन सांबाळ. तांची जिणी उर्बेस्तानी दिकी बरीत कर म्हूण मागता. दयाळा बापा, तुझ्या भुरग्यांची मागणी आयक. आमच्या जिणेंत भावाताचो उजवाड फांकोन बरें मार्गदर्शन दिल्या आमच्या आवय बापायचेर, सर कुटुंबाच्या सान्यांचेर तुजे दैवीक आशिर्वाद ओत. बरी भलायकी, शांत समाधान दी म्हूण मागता. दयाळा बापा, तुझ्या भुरग्यांची मागणी आयक. ह्या युकरिस्ताच्या पेसा पोवारी समोसाला आमाच्या आत्वानी जिसू आमचे सत्वदार मुल्य साथ समजून ताका आमच्या जिविताची बुन्याद करून एकामेकाच्या मोगाच्या संबंधात जियोंक
फावो कर म्हूण मागता हांव. दयाळ बापा तुज्या भुरग्यांची मागणी आय. एक घडी बोर आमी हरी एकली येवकारिस्तांतल्या जेजू मुखांत्र देवा कडेन मागया आमच्या कुटुंबा खातीर, आमच्या बऱ्या योजना खातीर, आमच्या एकल्याच्या गरजां खातीर. मोगाळा बापा तुजे समोर ह्या नेणतुल्या भुरग्यांनी दवरली मागणी आनी हेर जायत्यो आमच्यो गरजो काळजां मनांत आमी माऊणपणी तुका भेटोवन दिल्यात, त्यो तूं दयेन स्विकार कर. आमच्या एकल्याच्या गरजांक तूं भाव, आमकां संतोश दी, आमकां बोळ दी आनी ह्या येवकारिस्तांतल्या जेजू ते आमची फातयेनी भावार्थ आनी विश्वास दिसान दीस सोडूंक आमकां बोळ आनी घटाय दी. त्या पवित्र आत्म्याक आमचेर तूं धाड आनी आमी सर्व आनी जेजूक साक्ष दिवंक एकामेकाचो मोग करूंक आमकां बोळ आनी घटाय दी. आमकां सोमेस्तांक बऱ्या बरायकेची कृपा हितून लाभय. ही आमी मागणें करता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. दयाळ मोगाळ बापा पाकी बोटरी आल्या वेदरी कानी करपून तुका हाडून आयल्या कानी कामची दयाळ मोगाळ बापा पाकी बोटरी आयल्या वेदरी कानी करपून तुका वाय गुंडो तुका भेटोवन दिता मोगाळाचो समर्पिता स्वीकार कर सौम्या माता भूत आमचे कुर्बे बेसा भूत आमचे कुर्बे बेसा वाय गुंडो तुका भेटोवन दिता मोगाळाचो समर्पिता स्वीकार कर सौम्या माता भूत आमचे कुर्बे बेसा भूत आमचे कुर्बे बेसा सर्व आमचे आस भेटयता मोडानंदा तुझा दये भोगून घे मोगान मानून घे बापा आमच्या सर्गीच्या सर्व आमचे आस भेटयता मोडानंदा तुझा दये भोगून घे मोगान मानून घे बापा आमच्या सर्गीच्या वाय गुंडो तुका भेटोवन दिता मोगाळाचो समर्पिता स्वीकार कर सौम्या माता भूत आमचे कुर्बे बेसा भूत आमचे कुर्बे बेसा वाय गुंडो तुका भेटोवन दिता मोगाळाचो समर्पिता स्वीकार कर सौम्या माता भूत आमचे कुर्बे बेसा भूत आमचे कुर्बे बेसा. म्हज्या भाव भयणीनो, म्हजें आनी तुमचें हें बलिदान सरपतवेदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हण मागात.
कणवळ्या बापा, कलत्या दुलोप शेळयेक तुझ्या बोव मोगाळ पुताक निष्ठुरायेन आमी कुर्सार मारलो, पूण ताणें मोगान आपणाक मारूंक दिलो आनी देखून तुवें ताका महिमेन पुन्हा जिवंत केलोय. मरा पर्यंत ताणें दाखयल्ल्या मोगाचो यज्ञ आमी तुका भक्तीन समर्पितांव आनी ताचे बराबर आमकांय मोगाची जिवी बली कर म्हूण मागतांव तुज्या पुता जेजूचे नांवी. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. सर्वेस्पोराक आमच्या देवाक दिन वासुया. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर्व काळी आमी तुका वाखणूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. पूण अदीक करून या उत्तम काळार तुजे महिमेची कीर्ती आनी वाखणी वर्त्या दाबाजान आमी करची, कित्याक जेजू जालो आमची पास्काची बली. आमचे खातीर तो आपले अर्पण करीत आसा. तो सामचो शारोती जावन तुजे मुखार सदांच आमची राखण करता. एकदम बली जावन मारलोलो आनीक तो मरण पूण सासनाक आसा जिवो. देखून पास्काच्या संतोषाच्या नादार उल्हासता सगळो संवसार आनी सर्गीचे सर्व दळबार निरंतरी गायतात तुजे मुखार. सर्गानी संसार भला तुझ्या वैभवात ओम सर्गी तुका जय. ओम सर्गी तुका जय. ओम सर्गी तुका जय. सर्वेस्पराचे नावे येता ताका जय जय. ओम सर्गी तुका जय. ओम सर्गी तुका जय. ओम सर्गी तुका जय. बापा, खरोच तूं पवित्र आनी सगळी तुजी रचना तुका वाखणटा, कित्याक तुजे तावन जेजू क्रिस्त तुज्या पुता आमच्या सोमिया वरवीं पवित्र आत्म्याचे सत्तेन सर जीव आनी पवित्रपण उपजता. उदेन ते तावन अस्तमते पर्यंत तुका एक निर्मळ बेठवणी करच्याक एक काशा पर्जा तूं जमयत आसाय. देखून बापा, खालतेपणी आमी हें मागणें करता. तुका बेठोवच्याक आमी हाडल्यान ती देणी त्याच पवित्र आत्म्या वरवीं तुज्या पुता आमच्या सोमिया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत जावच्याक तूं पवित्र कर. ताची साज्ञा पाळून आमी हो संस्कार समरमतांव. तो पराधीन जालो ते राती ताणें उंडो घेतलो. तुका दिनवासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी सोमेस्त घेयात आनी गायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पूंची.
तेच परी जेवण जात आसतना काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी समेस्त घेयात आनी अंतलें पियेयात. ही म्हज्या रक्ताची काल्स, नव्या आनी सासणीक कराराचें हें रगत, पातकांचें बोगसाणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें बरवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. बावार्ता सोगट परगटुया. सुया जेजू तुझे मरण आम्ही समरता, तुझे पुनर्जीवन पोर आम्ही परगटता. तुझ्या येल्या सोम्या जेजू आम्ही नक्रीता. बाबा, आमचे सोडवणे पसो तुज्या पुतान सोंसलेल्या कश्टा मरण आसूं, ताच्या आनंदभरीतपणा जिवंतपण आसूं आनी सरकार सडणे आसूं, आमी भक्तीपणे उडास करता आनी तो परत येतलो म्हण ताची वाट पळेवन आसा. देखून आमी उपकारी काळजान हें जिवीत आनी पवित्रपण दिता तें बलिदान तुका समर्पिता. जे बलयेन आपल्या मरणान आमकां तुजी इश्टागात जोडल्या, तीच बली आतां तुजी पवित्र सभा तुका भेटयता. तिचे तुजी दयाळ दिश्ट घाल आनी तुज्या पुताचे कुडीन आनी रक्तान पसताय तांकां ताच्या पवित्र आत्म्यान भर आनी जेजू सोबे एक कूड आनी एक आत्मो आमी जावंक निर्मी. तुका भेटयलेलें सासणेक दान तूं आमकां करूं आनी अशें देवाच्या माये भोव भगवंत आमकां मरयेच्या तुज्या भगवंत दमदूतांच्या आनी वैभवी रक्त साक्षांच्या आनी समेस्त भक्तां सांगाता तुवें मिसून काडलेल्यांच्या दायजान आमकां वांटो मेळो, तांचे विनमनेचो आदार आमकां निरंतर मेळटलो म्हूण आमी विश्वास धरता. बापा, हे बलये वरवीं आमकां तुजी इश्टगत मेळ्ळी, तिचे वरवीं सगळ्या संवसाराक शांती आनी तारण फाव कर आमी मागता. आनी तुज्या साकरा पिटर पावलो आमच्या गोवळे बापाच्या सांगाता पवित्र सभेच्या सुमेस्त गोवळ्या आनी मनियरां बराबर तुज्या पुतान तुका जोडून घेतलेल्या सगळ्या परजे संगती ह्या संवसारांत वाटसुरे तुज्या पवित्र सभेक भावार्थांत आनी प्रिती मोगांत थीर कर. तुजे हुजीर तुवें एकठांय केल्ल्या ह्या तुज्या कुटुंबाची मागणी दयेन आयकून घे. कनवळ्या बापा, संवसारांत शिंपडलेल्या तुज्या भुरग्यांक दया करून तुजे थंय एकठांय. आमच्या मेल्ल्या भाव भयणींक आनी तुजे इश्टगातीन ह्या संवसाराक अंतरलेल्या समेस्तांक महिपासाण तुज्या रसांत घे. ते आमी तुजी महिमा बघून ससनाक दादोशी सतल्या म्हूण आमकां भरोसो आसा. क्रिस्तांच्या सोमिया वरवीं ताचे उदेशी सगळ्यो बऱ्यो वस्तू तूं संवसाराक वांटून दिताय. त्यास जेजू वरवीं, त्यास जेजू सांगाता, त्यास जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्पद्वेदार बापा सर्वंदर आनी वैभव तुका सासनाच्या सासना. आमच्या सोडवंदराची आज्ञा मनान दवरून ताणें शिकयलेलें प्रार्थन धीर घेवन गावुया. आमच्या बापा सर्गीच्या तुझे नाव पवित्र, तुझे राज आमकां ये,
तुझी खुशी सरदार जाता श्री संसाराचा आपसो दीस पडतो ग्रास आज आमकां आणि आम्ही आमचे सुटलेल्या मोक्षिता जशे आमची प्रार्थना बघो आणि आमकां ताळमेन पडो दिव नाका पूण वायटांतली सर्वेस्परा सर्वायटांतली आमकां निवड दया करून ह्या जिवितांत सवस्तकाय आमकां दी सर्गींचे भाग आनी आमच्या सोडवंदरा जेजू क्रिस्ताचे येणे बरवशान त्रेक तेल्यांक आमकां तुजे उदार काकुळतीन सर पातकांतले सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भवडताचे दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी एकवटान सांबाळ तूं जियेता आनी राजवट चलयताय सासनाच्या सासना सोम्याची शांती सदांकाल तुमचे सोवे आसूं एकामेकाक शांती दियात. संसाराचे पाप काढतेने आमची काकृत देवाची शेळी संसाराचे पाप काढतेने आमची काकृत देवाचे शेळी संसाराचे पाप काढतेने आमकां शांती दी. ही देवाची शेळी संसाराचे पाप करता ती शेळयेच्या जेवणाक आपयल्यान ती सर्व सुभागी सुर्या तुमचे भितऱ्यांचे म्हाका पवण ह्या उतरांच म्हाका भलायकी मेळटली. Carismoce așeunasa Carismoce la leunasa Ye Jesus semjatuka Ye regi bukta bhayena tuja Carismoce așeunasa Carismoce la leunasa Ye Jesus semjatuka Ye regi bukta bhayena tuja तुझी शेळी हरी गडी राखता तानबुके मेळी उकसून पाता मेळी सोरो दिवून पोसता
somos los dados. 예배기 한몸도 속을다 가리스모제 아쉬우나사 가리스모제 라리우나사 이 지수 생착두가 예배기 묵담의 냐투자 Sibu, Moktu Sobubu, Kalis kay kagaya, Sergin Chakana, Devintu Jadinya, Jivan Salamaga, Uno Samungita, Patram Pirat. Aşimnasa, karismoci, laniunasa, Jesus, semcaktuka, yemegi buktan bayenyan tuja. Karismoci, aşimnasa, karismoci, laniunasa. Jesus, semcaktuka, yemegi buktan bayenyan tuja. Tumborogori, हम तुझी श्रेणी घडी राखता कानबुके वेळी उकसून पता वेळी सूर्य दिवून पोचता काळक्यात करारी जीवो सामून येता संसारी पयलारी Urbo somos los sanas, yemegi hamontu sombeta. मोगाळा जेजू आईसो हो संभ्रम तुवें आमकां फावो केल्ल्या खातीर तुका आमी अर्घ दिता उंड्या आनी वायना रुपार तूं आमच्या काळजांत आयल्याक देखून आमी तुका भक्तीन आनी मोगान स्वागत करता नमान आनी होगलाप तुका सोम्या जेजू स्वादीक जेजू तूं जावन असे रचणार पोसणार आनी सांबाळणार सर्गा संसार असो तूं राय तरी आमचे आत्मेचे कान जावन आमच्या सांगाता तूं रावंक आशेताय देखून जेजू तुका अर्घ दिता साबार दिसात हांव पवित्र एवकारिस्तां तुका सेवंक आशेवन आसल्या आज हे बाग तुवें आमकां फावो केल्ल्या खातीर आमी तुका अर्घ दिता जेजू आमकां मोगाळ आवय बापाय भाऊ भयण आनी सर कुटुंबाचे सांदे दिल्ल्या खातीर आमी तुका काळजांत उपकार बावडटा तुजो आपारमीत मोग आमी वाखणटाव स्वादीक जेजू आयच्या दिसाची आत्मीक तयाराय करून आदार दिल्ल्या सोमेस्ताचेर तुजे कृपेचे बेसावा घाल मोगाळा जेजू तूं आमकां जाय आमी तुजो मोग करता सदांच तूं आमच्या काळजांत राव अर्घा तुका जेजू होगलाप तुका जेजू वंदन तुका जेजू
राय तूं मौसो करो इश्नु जीवित स्वाडासो सूर्यो काळीस तुझें घर थंय केलाय तुवें मिडार दोन सामसो चडवून दार अर्गां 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 तुका जेजू राय तूं जाय तूं हांव तुजें जेजू अर्गां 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 तुका जेजू राय तूं जाय तूं हांव तुजें जेजू Biaru pariu amce salabila kiteng sepena tu aslar bagane saglo samsar salta tuja sakte tashe makasalai sargiche vaate arga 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 tuka jesu राय तूं जाय तूं हांव तुजें जेजू अर्गां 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 तुका जेजू राय तूं जाय तूं हांव तुजें जेजू हागन म्हाका तूं सोलोन हातरोन पडानाशे दिसतू दवरताय गवळीच्या वनमोजो म्हाका सांबाळताय सर्गीच्या देण्यांनी दातोस म्हाका करताय अर्गां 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 तुका जेजू राय तूं जाय तूं हांव तुजें जेजू अर्गां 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 तुका जेजू राय तूं जाय तूं हांव तुजें जेजू अर्गां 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 तुका जेजू राय तूं जाय तूं हांव तुजें जेजू अर्गां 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 तुका जेजू राय तूं जाय तूं हांव तुजें जेजू बराबर पवित्र स्नान तुम्ही पुनर्जीवन जाल्यात. आता तुमचे जिवीत सारखे नवे आणि पवित्र जावन
जेजू बराबर सरकार सासनाच्या सुखाक तुम्ही पावो आणि सर पदवेदार देवासो बापासो आणि पुतासो आणि पवित्र आत्म्याचो आशीर्वाद तुमचेर देवो आणि तुमचे सवे सदा आसो सोनियात क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा देवाचे दायकन बसा आज खूप पयलो कुमगार सेवल्या 11 जाणां भुरग्यांक आमी शाबासकी पटयता आनी तांच्या वडिलांनी आज प्रत्येक जावन सकाळांक कॉफी पळाराची वेवस्था केल्या तशेंच बँडाची वेवस्था केल्या तांकां तांच्या बऱ्या मनाक आमी देव बरें करूं म्हणटा आज प्रधान याजक जावन प्रसंग दिल्लो आनी मीस भेटिल्लो पाद्र्याब फादर नावीन पिंटो तो सेमिनरींत एडमिनिस्ट्रेटर आडलतेदार जावन आनी उपरांत कॅनन लॉ प्रोफेसर जावन काम करता सांगताच ज्युडिशियल विकार जावन खासदाराच्या समस्याची ताचे सगळे ग्रुपाचो मुखेली जावन ताच्या आदीन सभार हेर थंयसर जज आसात ताचे वावर करन आसा तरणाटो पूण भोव चड उर्बेवांतो आनी तालेंतवंत पाद्र्याब ताका आमी सर बरें मागता आमच्या हांगासर येवन भुरग्यांक प्रसंग आनी सांग बोधमाळ सांगल्याक आनी आमकां मीस भेटयल्याक फादर नावीन पिंटो तुमकां देव बरें करूं सांगत आस आमच्या भुरग्यांची सेरे जावं सेरे पाद्र्याब आयल्यात फादर लियो लोबो आनी तशेंच फादर स्टॅनी डिसोजा आमच्या स्वर्गीय पूण ताचो नातू थंयसर आसा तशेंच सर फादर मर्विन फ्रँक सांगत आस पालोटायन पाद्र्याब फादर नेल्सन ताचो भाऊ तो विलियम डिकोना सांगत आस वॉल्टर डिकोना हांगासर आसात तांकां आमी स्वागत आनी आयल्याक मिसाचे 6 भेटोवणी केल्ल्याक देव बरें करूं म्हणटा भुरग्यांक दोतोन शिकयल्या सिस्टर प्रशांती मनीस असो आमी उपकार बावडटा आनी देव बरें करूं म्हणटा 1 म्हयनोभर सदांच तिणें तांच्या भुरग्यां सांगाता करसेला आनी पयलो कुमगार भुरग्यांक बरें कर तयार केलां पयल्या कुमगार घेतल्या सर भुरग्यांक तांच्या वडिलांक उल्हास पटयता जेजू तुमकां काळजांत तुमच्या काळजांत आयलो तुमच्या भुरग्यांच्या काळजांत सांगातास तुमच्या कुटुंबांत ती आसूं दी बेसांवांनी भरून दी म्हणून भुरग्यांच्या वडिलांनी विविध वस्तू इगर्जे खातीर दान दिल्यात खंयचे वस्तू नाका इगर्जेक गरज आसले वस्तू ताची लिस्ट करा म्हणून तांणी सांगून भोव मोलादीक वस्तू गरजेचे वस्तू तांणी दान दिल्या तांच्या वडिलांक देव बरें करूं म्हणटा पयलो कुमगार सेवल्या उपरांत हांगासर कोंता बेंतीन आनी दिल्ल्या उपरांत फोटो काडूंक सालान येतात आनी फोटो काडतात शिस्तेन ताचे उपरांत कॉफी फळार तेंचो सकडांग आसा पूण भुरग्यांक प्रत्येक जावन विंगड कॉफी फळार आमी तयार केला आनी ते फोटो काडून जाल्या उपरांत कुटुंबा समेत थंयसर वचून त्या भुरग्यांक कॉफी फळार दी जाय म्हणून आमी विनंती करता आतां निमाणें कोंत बेंतीन बेंजार कर त्या भुरग्यांक आमी दितेल्या थंयसर तुमी शिस्तेन आमी सांगल्या प्रमाणे मुखार येवचे फादर मर्विन फ्रँक कोंत बेंतीन बेंजार करचे म्हणून विनंती करता सर्गींच्या बापा तुज्या पुता जेजूचो पास्कांचो गोट भक्तीन आनी भावार्थान सांबाळूंक तुवें आमकां फावो केलाय भाग्यवंत माय संगी तुज्या पुताचें कश्ट मरण आनी जिवानपण नियाळूंक आमकां आदार सावच्या ह्या रोसर मायेच्या खोंताचेर तूं दयेन तुजो आशिर्वाद घाल आनी आमचें यात्रेक पैन संपवन सर्गी रासाक येवंक तुज्या पुता जेजूचे नांवे आमकां फाव करून मागता आमेन सर्वेस्पर तुमचे सवे असो प्रार्थया
येसोम्या जेसू क्रिस्ता मनशा कुळाच्या सडोंदरा तुझ्या मोगा पासून आनी तुजे मायेच्या कार्मेल दोंगराच्या भाग्यवंत अहंकार मरियेच्या मोगा पासून ही भुरगीं व्हडे भक्तेन ही बेंतेन घालतेली. तुज्या उजव्या हातान तूं ती पवित्र कर अशें तुजे विनंतीन खोट्या दुस्मनांतले बचाव सावन मरण पर्यंत तुजे कृपेंत ती तीर रवून दी. सो जियेताय आनी रासवड चलयताय ससनाच्या ससनाक नामान मरिये कृपेन मेळिल्ले समितीचे संगाता श्यामित तुंसदेव आनी स्तेन पॉलचे गुश्चेंचे सो केवंती मरी देवाची माये ओपयां कार्तिक विनंती कर आता आनी आमच्या मनाच्या कळे आमेन. तू काळजाच्या गोड्या म्हज्या नामान तुका बरवो शकता माय मोयल्याची दुलोब्रांनी चेडा तुझ्या लागता माये माय मोयल्याची दुलोब्रांनी चेडा तुझ्या लागता माये राबशेकर आमकां देणे अदमोराचे पापाविणे पोर्तुरामी पडालाशे आजा सगे जिंजी येशे माय मोयल्याचे दुलोब्रांनी चेडा तुझ्या लागता माये अग्रामण्यो घुमटून उडय सर्गीची वाट आमकां सोडय पेटय माये जळच्या उज्या काळजांत काळीज तुझ्या मोगान माय मोयल्याचे दुलोब्रांनी चेडा तुझ्या लागता माये तोडो माये नाका करू कोपान तुझ्या म्हाका मोडू हुस्क्या तुझ्या म्हाका केळय मोगाळ म्हजी साधू आवय माय मोयल्याचे दुलोब्रांनी चेडा तुझ्या लागता माये मोगाळ पुत्रा सोवे आमकां मोरी आशीर्वाद दिव आमकां मगेर पुस्तचे कृवे निवरंका आमचे देवा आमच्या दुस्मनांतले बापाचे पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. United with each other, love finds a home.